अंकल अंकल अशेंत आपयले म्हण तो आमकां कशें जाय हांव बरो आसा खंय सवारी तुका गोतू ना गे कोलग्यान माजराची बिलां काडल्यान पयकी तशें पळोवंक बायसरलो शे तें कशें कोलग्यान माजराची बिलां जन्म दिवचे म्हाका गोतू ना तूं असो निसार तूं कितें रागार जाताय म्हणटा म्हाका विचारूंक तूं कोण हांव म्हज्या कुशा प्रमाणे जाय जाल्ले कडेन येता तुका कितें प्रॉब्लेम तुजी ड्युटी कितें ड्युटी तें पयलें कर